मॉलाचें जे डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ऑर्डर आसा पळय ती टॅक्निकल इशू ताणें डिसायड केला की व्हिडिओक पावर आसा ऑर्डर पास करपाची काय डेप्युटी डायरेक्टराक. ताणें म्हणलां की डेप्युटी डायरेक्टराक पावर आशिल्ली ऑर्डर पास करपाची, व्हिडिओक ना म्हणून. आतां जालां कितें, हायकोर्टाचे 2 जजमेंट आसा. एक जजमेंट म्हणटा डेप्युटी डायरेक्टराक पावर आसले असले केसीन जेन्ना लायसन्स पंचायत रिफ्यूज करता तेन्ना. एक म्हणटा व्हिडिओक पावर आसा. सो 2 तरेचे 2 हायकोर्टाचे जजमेंट आसा. आतां हांवें डिस्ट्रिक्ट कोर्टान म्हणलां की ना, डेप्युटी डायरेक्टराची तुमी ऑर्डर हाडपाची. सो ताणें कितें म्हणलां की तुमी कायदो फॉलो करा आनी लायसन्स घ्या आनी कन्स्ट्रक्शन सुरू करा म्हणून. पण ही जी ऑर्डर BDOन पास केल्या ती रॉंग ऑर्डर. पावर डेप्युटी डायरेक्टराक आशिल्ली म्हणून. ताणें अशें म्हणूंक ना की हें स्ट्रक्चर हें कन्स्ट्रक्शन इलिगल जावं तें बांदूं शकना अशें कांय ना. हो फक्त टॅक्निकल इशू जाल्लो आसा आनी ताका एक म्हणजे लायसन्स तो म्हणटा घे आनी कन्स्ट्रक्शन सुरू कर म्हणटा. ताणें ऑर्डरीनूच म्हटलां नवें लायसन्स घे आनी कन्स्ट्रक्शन सुरू केल्या. व्हिडिओक अधिकार ना सर. एक हायकोर्टाचो जजमेंट व्हिडिओक अधिकार आसा म्हणटा आनी एक म्हणटा डेप्युटी डायरेक्टराक व्हिडिओक अधिकार ना म्हणटा. सो आतां हें 2 कन्फ्युजन जालें हायकोर्टाच्या कॉन्ट्ररी जजमेंटाक लागून जाला. पण आतां डिस्ट्रिक्ट कोर्टान म्हणलां की तें एक जजमेंटा प्रमाणे तें डेप्युटी डायरेक्टराक इतलोच इश्यू आसा तो. सो आतां एक तरी तें डेप्युटी डायरेक्टरा कडेन वचून ऑर्डर घेवपाची जावं ही आतां डिस्ट्रिक्ट कोर्टाची ऑर्डर आसा ती चॅलेंज करपाची. हे 2च इश्यू आसा. पण मॅरिट्साचेर ताणें म्हणूंक ना की कन्स्ट्रक्शन इलिगल जावं प्रकल्प आसा तो ताका कितें कसली अडचण आसा म्हणून. आनी कायद्यानूय ताका कांय अडचण ना. सगळो इश्यू आसा ते पळयला सरकारान. कितलेशेच ऑथॉरिटीनी स्टडी केल्या. आतां हे जे वॉटर बॉडीचेर इश्यू आसा पळय ताजेरूय स्टडी जाल्ले आसा. तें जें स्ट्रक्चर आसा पळय तें वॉटर बॉडीनूय येना, बफर झोनानूय येना. ताजेर पूर्ण स्टडी करूनच तो प्रोजेक्ट जाल्लो आसा. आनी हो प्रोजेक्ट नॅशनल प्रोजेक्ट आसा. प्रत्येक स्टेटीन हे युनिटी मॉल येता. आमच्या गोंयानूच येता अशें ना हें. आनी हो नॅशनल प्रोजेक्ट अख्ख्या गोंयान अख्ख्या इंडियेक चालू आसा. आनी असले नॅशनल प्रोजेक्ट आमी स्टॉप करूं शकना आनी आडोवं शकना. आमी पळयलें की आमी नॅशनल प्रोजेक्ट सारके एअरपोर्ट आमी हाडयलो, मांडवी ब्रीज हाडयलो, ताजो कितें इफेक्ट जालो, डिले जालो. पूण असले नॅशनल प्रोजेक्ट स्टॉप जावं शकना. हे गरजूच आसा. देश आमचो फाटीं उरतलो असले नॅशनल प्रोजेक्ट हाडयले जाल्यार. युनिटी मॉल म्हणजे लोकांक दिसता कसलें तरी मॉल येता म्हणून. तशें मॉल न्ही हें. हो एक राष्ट्रीय प्रकल्प आसा. प्रत्येक डिस्ट्रिक्टाचो एक प्रॉडक्ट हांगासर डिस्प्ले जावपाचो आसा. आमचे गोंयांतले जे लोकल प्रॉडक्ट आसा ते डिस्प्ले जावपाचे आसा. हे लोकांक दिसता की हो मॉल कसलो तरी येता आनी कमर्शियल एंडेवर केलें तें. तशें ना हें. लोकांक मातशें समजून घेवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता तरी ह्या प्रोजेक्टाक लोकांनी अपोज करपाक जायना. लोकांचे कितें गैरसमज आसा, लोकांक अधिकार आसा ऑब्जेक्ट करपाचें. पण सत्य परिस्थिती पळोवपाक जाय कितें आसा ती. हो जे वॉटर बॉडी म्हणून जे आसा पळय ताजेरूय विचार जाल्लो आसा. ताचे मॅप हाडल्या, प्लॅन हाडल्या आनी ताजेर स्टडी जाल्ली आसा. आनी हायकोर्टान 2दा हो विशय ते घेवन गेल्ले पण हायकोर्टान तांकां कांय रिलीफ मेळूंक ना. आनी हेच विशय ताणें आर्ग्यू केल्ले ताजेर तांकां कांय सक्सेस मेळूंक ना. पूण म्हाका दिसना ह्या प्रोजेक्टाक कितें प्रॉब्लेम आसा. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.